हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आय एम ॲट होम आणि आजचा टॉपिक असा माय रोल मॉडेल. तर टॉपिक स्टार्ट करच्या पयलीं माझ्या चॅनलाक लायक करा आणि सबस्क्राईब करा. तर रोल मॉडेल हेका कित्याक म्हणटा तर एक दीस हांव अशेंच बुकार बरोवपाक बसलें की म्हाजो रोल मॉडेल कितें आसा आनी तेचेर हांवें ही एक पेज बरयली. पळयात, एक पेज बरयली आनी तेचेर कितें बरयलां तें हांव तुमकां वाचून दाखयतां. तें इंग्लिशीन बरयल्लें आसा, तर हांव इंग्लिशीन वाचून दाखयतां आनी तेचेर हांव मागीर म्हाजे विचार मांडटां. तर स्टार्ट करुया. तर वाचून दाखयतां. My role model from 20s. I started to find role model in my life. So my role models in movie star, the time went, started to find in more celebrities. But I am now at the age of 44, but still on the search of my role model. For past 20 years, I will tell all the names of my role model. Let's start. Let's start. आय एम स्मायलिंग हियर वायल रायटींग अशें हांवें बरयल्लें आसा की हांव बरयता आसतना स्मायल करतालें. हो सगळो बुकार जेन्ना हांवें पेज बरोवन काडली न्हू तेन्ना हांव स्मायल करपाक लागलें ऑन माय बिहेवियर. So let me tell you the names. Frankly speaking, list will be more. Let's start. Number 1, Jay Madan, Sridevi, Kiran Bedi. See, all were my role models and now I don't even remember all their names. Now we'll start male category like Sahil Khan, Shah Rukh Khan, many more. The few names that I cannot remember also. These were all my role model who changed time by time and had an impact on my life for short time period. Short time period I am बरेला. So one day I had to question on myself that what I am not having an impact of this role model on my life. Sorry, why I am not having an impact of these role models on my life. who who is the model who will keep me motivated असं म्हाका प्रश्न पडलो. तो हांवें बरयलो. And I got my answer. I found my role model, the person who I have seen from my birth. I grow by looking at him, his small, small things of real life example for me. My father is my role model. हे म्हाका समजलें तेन्ना हांवें बरयलें. Here some will say what is his big achievement of his life, so you will take him as a role model. म्हणजे कोणी तुका विचारतलो कितें बीग अचीव केलें की तूं ताका रोल मॉडल म्हणटा अशें हांवें बरयलें. दो ही हॅड नॉट डन बीग empire or big money or big status, but he is himself a big empire. See, you see your parents, okay, looking you grow in your life. Try to take skill, attitude from them. All these are golden points that you cannot take from other people because you can see them closer. म्हणजे यू कॅनॉट सी देम क्लोजअप. ते हांव बाकीचे रोल मॉडल्स म्हणटा न्हू, म्हणजे किरण बेदी, माधुरी दीक्षित, जय मदान, तांकां हांव लागींच्यान पळयना. ती म्हाज्या पासून लांब आसता, फक्त सोशल मिडियाचेर अशें पळयता. पण तुजो फादर आसता न्हू ताका तूं लागींच्यान पळयता, तेजे एवरी डे तूं पळयता. सो the biggest quality of my father is he doesn't get bored in doing all things in his daily life. This skill I have taken from him, which will take me a long run. So try to find a role model from your close one or not from the people who you cannot see them, you cannot talk to them. हे अशें हांवें सगळें बरोवन काडलें. हितून म्हाका कितें समजलें की तुमचो रोल मॉडल तुमच्या कुशीकूच आसता, तुमचे पेरंट्सूच आसता. तुमकां कितें शिकोवंक जाय जाल्यार तेंचे कडेन घेवपाचें. हे सेलिब्रिटीज हे इम्पॅक्ट दिता पण नॉट अ लाँग रन. एक कसली तरी स्कील तुमच्या पेरंट्सान आसतली, तुज्या फादरान आसतली, तुज्या मदरान आसतली, ती तुमी लाँग रन घेवंक शकता. म्हणून तुमी ती घेयात आनी फुडें वचात आनी तितून शिका की ही स्कील वापरून हांव कितें करूं शकता. ती एवरी डे तुमकां कामाक येतलीच अशें म्हाका तरी दिसता. पण ह्या खातीर म्हणटा की रोल मॉडल तुमी तुमच्या घरान सोदा आनी तितूनची स्कील तेजे कडेन आसा पळय ती एक्वायर करा. तुमकां ती खूब काम येतली. कळ्ळें? हें म्हाका सांगपाचें आसलें. हांवें हें बुकार बरोवन काडलेलें इन द इयर 2022. आनी ही म्हाजी आतां हांवें म्हटल्यार जशी म्हाजी बापायची हांव स्कील ताका कसलेंच काम करपाक वाज येना. पूण हांवें म्हटलें ही स्कील समजा हांवें एक्वायर केली तर म्हाका ही खूब उपयोगी पडटली. आनी अशें 2-3 वर्सां जाल्यार की हांवें ती म्हाज्या भितर घेवपाची ट्राय केलां आनी हांव ती ट्राय करीत रावतलें की आनी हांव तेजेर सुदरोवपाकूय सोदतलें. कळ्ळें न्हू? हें हांव तुमकां हितून सांगपाचें आसलें. थँक्यू.